कितें जालें तुम्ही आता येयले तुमकां हे पळयलें आता तुम्ही बरे बरे टायमार पावलेले आहा कितें जालें आता हांगर ही फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री तेंचे कशें जाला ते आमी पयलीं कॉलाक आयल्ले हांगा थिवी ते रोडाचेर खडी पडला म्हणून ते काडटा काडटा आमकां वाटेरूच आमच्या ऑपरेटरान कॉल केलो की हांगा फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री जी आसा थिवी थंय उजो लागला सो आमी तुरंत थंयच्यान टर्न आउट केलो आनी 5 मिनटां भितर आमी हांगा पावले पळयता जाल्यार भितर धुंवर आशिल्लो आनी फ्लेम चालू आसले भितर सो आमी DSAT घातलो म्हाजे फायर फायटरान म्हाका बरी हेल्प केली ड्रायव्हरांनी बरो फास्ट येवन तेणी टायमा भितर हांगा पावलो तो आनी तो अनर्थ जो कितें घडपाचो आसलो तो अनर्थ टळ्ळो आमी टायमार पावल्या कारणान तो उजो बेगींतल्या बेगीन पालोवपाक पावले तेंचे जे कितें कॅमिकल एजंट आसता ते डायल्यूट करता आसतना कॅमिकल कितें तरी जाला आसलें सो तेका सकयल ते कॉटन आसलें त्या कॉटनान तो उजो लागलो आनी तो उजो पालोवन आमी आतां क्लियर केला कांयच हानी ना कोणाक आनी सगळें सेफ आसा कोणाक काय ना तो कोणाक कांयच नुकसानी बी कितें नुकसाण आतां हांव तेंच्या मॅनेजरा कडेन उलयतलो मॅनेजराक विचारतलो कितें तेंचें लुकसाण आहा तें इंस्ट्रुमेंट तेंचे आसा ते आमी एक्सपर्ट न्हू तितून सो तेंकां आमी विचारून तेजी किंमत कितली रेट कॉस्ट कितलो आहा तो सांगतले तर तुम्ही एक बरें काम केलेलें हांवें पळयलें तुमकां आतां कितलो त्रास घेतला तुमी तो तर तुमच्या टिमीचें नांव सांग मातशें न्हू हांव सदा प्रकाश कार्नायक सब ऑफिसर ड्रायव्हर ऑपरेटर योगेश फायर फायटर प्रवीण तुमचो काळोजी आनी भगवान पाळणी हे सगळ्यांनी म्हाका बरी हेल्प केली आनी हांव भितर वचोन ते उजो पालोवपाक पावलो हेंच्या शिवाय म्हाका तें काम शक्य नासलें थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू सर